मोदी सरकाराचे राजवटीत 28तल्या 20 राज्यांचो करप्शन सर्वे रिपोर्ट आयला। बिजू जनता दलाच्या सरकाराचे ओडिशा नितळ राज्यांनी फुडें। गोंयचो नंबर मदीं लागता। महाराष्ट्राचे नांवच ना। सगळ्यांत भ्रष्ट राजस्थान, कर्नाटक। ट्रान्सपरन्सी इंटरनॅशनल इंडिया करप्शन सर्वे 2019 जारी केला। सर्वेत दिशिल्ल्यो कांय खाशेल्यो गजाली। पोरुपरस भारतात लाचखोरीच्यो केसी 10% देंवल्यो। 51% भारतीयांची लाच दिल्या म्हूण कबुली। पासपोर्ट घेवंक रेल्वे तिकेट हेर सर्व्हिसींक लाच घेवप दिवप कमी। 20 राज्यांतल्या 248 जिल्ह्यांनी 1,90,000 लोक सर्वेत वांटेकार। करप्शन परसेप्शन निर्देशाक 2018 प्रमाण 180 देशां भितर भारत 78वे सुवातेर। भ्रष्टाचार प्रतिबंधक कायदो 2018 प्रमाण लाच घेतल्यांक 7 वर्सांची बंदखण फायन। 44% भारतीयांनी कम्प्युटरायज्ड ऑफिसांनी दिल्या लाच। 16% भारतीयांनी CCTV आशिल्ल्या ऑफिसांनी दिल्या लाच। पासपोर्ट घेवंक रेल्वे तिकेट असल्या सर्व्हिसींक लाच घेवप कमी जाला। मात भ्रष्टाचाराची ही टॉप 3 म्हत्वाची खाती पळयात। मालमत्ता नोंदणी जमनीचे प्रश्न, पोलीस, नगर महानगरपालिका। ही राज्याची वळेरी पळयात। कमी भ्रष्टाचार आणि सगळ्यांत चड भ्रष्टाचार जाता ती राज्यां। बिजू जनता दलाचे ओडिशा नितळ राज्यांनी फुडें। दिल्ली, गोंय, केरळ ह्या लिस्टात लागता। नितळ राज्यांनी महाराष्ट्राचें नांवच ना। राजस्थान, कर्नाटक चड भ्रष्ट राज्यांनी सगळ्यांत भ्रष्ट। ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट।